free Goa from Indian invasion and its continued illegal occupation against UN resolution. ह्यो जो कोणी पेटिशन काढल्या, ह्यो जो कोणाचो विचार असा तेका हांव सांगपाक सोदता, ह्यो जो एक्सप्रेशन असा ह्यो केन्नाच कन्सिडर करचे ना आमी. आनी ह्यो जो इंडियेक तोडपाचो आनी गोवाक एक फ्री कंट्री करपाचो जो डिमांड असा, इंडियन इनवेड केला म्हणून सांगपाक आनी लोकांचो तकलेन हे जे घालपाची गजल असा जी केन्नाच जो तुमचो स्ट्रॅटजी आनी तुमचो प्लॅन असा केन्नाच सक्सेसफूल जावचो ना. ह्यो जो पेटिशन असा तेका हांव तुमच्या फुडें आज दाखयता ह्यो खंय स्टँड जाता तो, हेजो रिस्पेक्ट कितलो आसा तो, हेजो कन्सिडरेशन कितलो आसा तो. हेजी लायकी पळय ही आसा ह्या पेटिशनाची, ही पळय. आनी तुमी आमची इंडिया तोडपाचें काम केन्ना उलोवपाकूच शकना. इंडिया तोडपाचें, इंडिया तोडपाची गजाल जर उलयली आमी सगळे भारतीय वांगडा रावतले आनी आमी भारतीय हे केन्ना जावपाक दिवचे ना.